नमस्कार. आज आम्ही परत पुलीस स्टेशना वयल्यान काल जेन्ना संदीप चौधरी हो जो बिजनेसमॅन पुणेचो हो हांगासरल्यान हेजें किडनॅपिंग जालें अशें म्हणून जेन्ना म्हायती आमकां मेळ्ळी तेन्ना आमी तुमच्या मेरेन जी आमचे कडेन कितें अपडेट आशिल्ली ती आमी तुमच्या मेरेन अपडेट दिल्ली आशिल्ली. आनी आतां अपडेट अशी मेळटा की ती म्हटल्यारूच सध्या तेजें शोधकार्य जें आसा हें चालू आसा. सध्या 24 वरां जावन गेल्लीं आसात. काल हो इन्सिडंट घडलेलो तो म्हटल्यारूच 3 थंय 3:30 हेच्या भितर हो इन्सिडंट घडलेलो. आनी पुलिसांच्यो वेगळ्यो टिमी ज्यो आसा पुलीस आपले तरेन वेगळे तरेन तेजें शोधकार्य जें आसा हें पुलिसांचें चालू आसात. आमी सकाळच्यान पळयले हांगासर SP बी हांगासर आयिल्ले DYSP हेंचे हांगासर येवन वेगळ्या तरेच्यो तेंच्या भितर चर्चा जावन वेगळ्यो टिमी आनीक तेच्या फाटल्यान टिमी घातलेल्यो आसात. सध्या जी म्हायती मेळटा त्या म्हायती प्रमाणे सुत्रा कडल्यान म्हायती मेळटा त्या म्हायती प्रमाणे अशी आसा की ही ज्यो टिमी ज्यो आसा ह्यो जवळ जवळ मेंगलोर ते सायडीन पावल्ल्यो आसात. तेंची गाडी जी आसा ही जी गाडी आसा ही अशें म्हणून कळटात की नंबर प्लेटी ज्यो आसा ह्यो चेंज केल्ल्यो आसा ते गाडयेच्यो. त्यो नंबर प्लेटी सुद्दां ज्यो आसा ह्यो बोगस नंबर प्लेटी आसा. ह्यो त्या गाडयेच्यो नंबर प्लेटी न्हू म्हणून पुलिसांक खंय तरी म्हाका दिसता शोधकार्य करपा खातीर अडथळे येतात. पूण तरी आसतना पुणेचे जे पुलीस जे आसा हे आपल्या पुराय तरेन नेटान काम चालू आसात. आनी जशें आमी हांगासर उलयतात त्याच भशेन जेन्ना तेंचे जे घरांतले लोक जे हांगा आशिल्ले तेंचोय बी पूर्ण प्रमाणान पुलिसांचेर जो आसा हो विश्वास आसा. ते सांगतात की पुणेचे पुलीस जे आसा हे बरे तरेन काम करता आनी बेगींतल्या बेगीन ज्या जाग्यार तो आसा थंयच्यान ताका धरून ते गोंयांत परत हाडटले. जी अपडेट आमचे कडेन आशिल्ली ती आयज आमी अपडेट तुमच्या मेरेन दिल्ली आसात. आनीक आमचे कडेन जशी अपडेट आमचे कडेन येता त्या पद्दतीन अपडेट आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतले. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.